Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. या दिसापासून या वेळापासून हालेलुया संपूर्ण कायपासून तुझ्या प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया संपूर्ण काय देवाची आमच्या भितर आसा. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. या वेळार आमचे दोन्ही हात वयर उबारून अन्य भाशेन आम्ही देवाक दिन वाचूया. ओब्रमा शिखारावान तो रो की आराबा तेलेके मासो कोरा बाकेला कोरा सेके तारावाता ली तारावा तेलेके मातोरो को तमासाका माकोरा की बाराकाता ला की आराबा तलके. ओ हालेलुया. थँक यू जीसस. हेब्रेवांचो 12वो अध्याय आणि 9वी ओळ आमकां सांगता आमचे खाशा बापूय आमकां खास लायतात आणि फावो तो मान आमी तांकां दिता. तर आमकां जिवीत मेळच्याक आत्म्याच्या बापायक आमी कितलो अदीक मान दिवंक फावो ना जायत. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 9. आमचे खाशा बापूय आमकां खास लायतात आणि फावो तो मान आमी तांकां दिता. तर आमकां जिवीत मेळच्याक आत्म्याच्या बापायक आमी कितलो अदीक मान दिवंक फावो ना जायत. मोगाच्या भाव भयणांनो, देवाचें उतर आमकां ह्या वेळार सांगता हेब्रेवाची चिठीन की आमचो खाशा बापूय आमकां जायते पावटी पनीश करता, खास लायता. आनी तरी आसतना आमी आमच्या बापायक मान दिता जाल्यार आमकां जिवीत दितल्या बापायक आमकां जिवीत दितल्या देवाक, देवाच्या आत्म्याक आमी कितलो अदीक मान दिवंक जाय, कितलो अदीक मान दिवंक जाय. कित्याक देवाचो आत्मो जर आमकां जाणा आमच्या मम्मी डॅडीक आमकां मान दिवंक, आमकां कितले खास लायल्यार, कितले पनीश केल्यार आमी तांचो मोग करता, आमी तांकां मान दिता. तर त्याहून अदीक वर तो आमचो देव आनी त्या देवाच्या आत्म्याक आमी कितलो मान दिवंक जाय, त्या देवाच्या पवित्र आत्म्याक. देखून देवाचें उतर सांगता हेर सगळ्यो चुकी बक्षिल्यो वयतल्यो पूण जो कोण पवित्र आत्म्याचे आड उलयत ते चुकीक केन्ना बक्षांनी मेळचे ना. देवाचें उतर खास सांगता पवित्र आत्म्याक रिस्पेक्ट दिवया. तो देवाचो आनी पुताचो आत्मो जो देवान आपल्या पुता वरवीं आमकां धाडून दिला. तो आत्मो आमकां अनाथ सांडना. त्या आत्म्याक रिस्पेक्ट दिवया, त्या आत्म्याचो मोग करया. कित्याक तो आमच्या सांगात आसतलो. तो आमकां केन्ना एकटो सांडूचो ना मोगाच्यानो. आमकां त्या आत्म्या वरवीं सगळें आमकां मेवतले. आमकां कांयच उणें आसचें ना. कित्याक देवाचो आनी पुताचो आत्मो तो. त्या आत्म्याक आमी मान दिवया, त्या आत्म्याचो मोग करया. त्या आत्म्याचो मोग करया, पवित्र आत्म्याचो मोग करुया. ह्या वेळार दिन वाचुया देवाक, देवाच्या आत्म्याक, जेजू क्रिस्ताक. चरवाहा है तू मेरा, मुझको ना होगी कुछ कमी, तेरे लिए ही बची हूँ, तू ही है मुझको लाज़मी. छोड़ूंगा ना मैं, त्यागूंगा ना मैं, वायदा है मेरा संग सदा मैं. छोड़ूंगा ना मैं, त्यागूंगा ना
वायदा है मेरा संग सदा में, संग मेरे है यहोवा, हरगिज ना होगी कुछ कमी। तेरे लिए ही बची हूँ, तू ही है मुझको लाज़मी। राहों पे तेरी चलता मैं जाऊं, मर्जी को तेरी पूरी करूं। घोर अंधकार से चाहे मैं गुजरूं, साथ तू है फिर क्यों मैं डरूं। राहों पे तेरी चलता मैं जाऊं, मर्जी को तेरी पूरी करूं। घोर अंधकार से चाहे मैं गुजरूं, साथ तू है फिर क्यों मैं डरूं। तेरा वचन है रोशनी, देता है मुझको रास्ते। तेरे लिए ही बची हूँ, तू ही है मुझको लाज़मी। छोड़ूंगा ना मैं, त्यागूंगा ना मैं, वायदा है मेरा संग सदा में। छोड़ूंगा ना मैं, त्यागूंगा ना मैं, वायदा है मेरा संग सदा में, संग मेरे है यहोवा, हरगिज ना होगी कुछ कमी। तेरे लिए ही बची हूँ, तू ही है मुझको लाज़मी। या वेळार देवाक प्रॉमिस करूया, कितले कश्ट येवन त्रास येवन दूख येवन आमच्या जिवितांत कसली परिस्थिती येवन, देवा हांव तुका केन्ना सोडचो ना, केन्नाच सोडचो ना, केन्नाच तुका विसरून वचोना। हे म्हजें जिवीत फकत तुजे पासतूच आसा। मेरा कटोरा उमड़ रहा है, सर पे जो तूने तेल मला, करुणा भलाई साथ रहेगी जीवन भर मेरे जिंदा खुदा। मेरा कटोरा उमड़ रहा है, सर पे जो तूने तेल मला, करुणा भलाई साथ रहेगी जीवन भर मेरे जिंदा खुदा। तुझसे ही मेरी राहतें हैं, तू ही है मेरी जिंदगी। तेरे लिए ही बची हूँ, तू ही है मुझको लाज़मी। छोड़ूंगा ना मैं, त्यागूंगा ना मैं, वायदा है मेरा संग सदा में। छोड़ूंगा ना मैं,
without you. तू ही है मुझको लाजमी. ओ ब्रह्मा शरे रे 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 रे. ओ हालेलुया बशंदला वात्रमा सेरिया ला. ओ ग्लोरिया ग्लोरिया महिमा महिमा आराधना. ओ ब्रह्मंत्रो त्रमसिके देवरे बेश बरोबर बरोबर. ओ धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद. ओ ब्रह्मंत्रो त्रमसिके रे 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 रे. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. या दिसापासून या वेळापासून हे आमच्या सोबीत भाव भयणापासून त्यांच्या जिवितापासून त्यांच्या जिवितान तू आसाय म्हणून तुका दिनवास. त्यांच्या जिवितान तू रावलाय म्हणून तुका दिनवास. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आयचे देवाचे उतर पळयात. खेरीज भाशेन आयचे देवाचे उतर घेयात. ॲक्ट चॅप्टर 21. धर्मयुद्धांचो इतिहास 21वे सूर. आणि 10वी ओळ पासून स्टार्ट करूया. आम्ही थंय थोडे दीस रावल्या तेन्ना आगाबूस नावाचो जुदेवांतलो एक प्रवादी थंय आसलो. 11वें. तो आमच्याशी येवन आनी पावलूचो पटो काडून आपले हात आनी पांय बांदले आनी असो उलयलो. पवित्र आत्मो अशें म्हणटा, ह्या पट्याच्या धनिया जुदेव जेरुसलेम असो बांदतले आनी ताका विदेशाच्या हातान घालतले. 12वें. हे आमी आयकले उपरांत आमी आनी ते स्वातेचेर परजेन जेरुसलेमाक वचूं नाका म्हूण पावलू कडेन मागले. 13वें. पूण पावलून असो जबाब दिलो, अशें रडून आनी म्हजें काळीज दुखोवन तुमी कितें करता? बंदखणीत सोंसचें न्हय तर सोमया जेजू खातीर मरूंक लेकून हांव तयार आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सोमया जेजू पासून मरोन देखून हांव तयार आसा. आमेन. पळयात एक पावट थंय अशें जाता. जुदेव आसलो एक मुखेली, एक प्रवादी आगाबूस नावाचो. तो येता आनी पावलूचो पटो काडटा आनी आपलेच हात आनी पांय बांदता आनी अशे भाशेन उलयता पवित्र आत्म्याच्या नांवान. ह्या पट्ट्याच्या धनियांक जुदेव जेरुसलेम अशेंच बांदतले आनी ताका विदेशाच्या हाताक दितले. आनी हे आयकले उपरांत हे सगळे जे आसले पावलूचे सांगाता ते रडोंक लागले आनी पावलूक म्हणूंक लागले, पावलू असो वचो नाकाय, जेरुसलेम तूं वचो नाकाय. कित्याक पवित्र आत्मा सांगता तुका अशें बांदतले आनी तुका अशें त्रास दितले. पूण पावलून असो जबाब दिलो, तुमी रडून काळीज दुखोवन कितें करतात? बंदखणीत सोंसचें न्हय तर सोमया जेजू खातीर मरूंक लेगून हांव तयार आसा. आमेन. सो असो आसलो पावलू. सोमया जेजू पासत मरोंक लेखून तयार आसा. आमेन. आनी आमी कितें आसा ती पळया. प्रेज द लॉर्ड. आमी सोमया जेजू खातीर त्रास सोसूंक सहन नाव करना वा त्रास सोसूंक आमकां जायना वा आमकां कसलो त्रास घेवचो ना आसा सोमया जेजू पासत. आमेन. हालेलुया. पळयात भागीरथ पावलू म्हणटा, हांवें सगळ्यान परस चड वावर केला आनी हांवें सगळ्यान परस चड काम केलां. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक असो म्हणटा? कित्याक भागीरथ पावलू जेजूच्या मोगान बुडलेलो. संपूर्ण कायेन भागीरथ पावलू जेजूच्या मोगान बुडलेलो आनी मोगान बुडलेलो आसतना भागीरथ पावलू असो म्हणटा, म्हाका जेजू सांगात बंदखणीत न्हू, जेजू पासून बंदखणीत न्हू, पूण जेजू पासून हांव मरोंक पासून तयार आसा. प्रेज द लॉर्ड. आनी आयज आमचे जे क्रिस्तांव भाव आसात, जे आयज आमी क्रिस्तांव आसा, ते सोमया जेजूच्या नांवान मरोंक सोडून दियात, मार खावंक सोडून दियात, तिच्यो आज्ञाच आमकां जमना. पळयात हें देवाचें उतर तुजें आनी म्हजें लागसून येवंक चड सॅक्रिफायस आसा. फाटीं एका दिसा हांव आसतलो चायना जी बॉर्डर आसली त्या बॉर्डरीचेर एक देवाचो सेवक
थंय तांकां बायबल अलाव करना आसले, तेंच्या गांवांत बायबल अलाव करना आसले देखून तो कितें करतालो, तो बॉटलीन प्लॅस्टिकच्या बॉटलीन बायबलची पानां घालतालो आनी पानां घालून ती बॉटल दर्यान उडोवन दितालो आनी ती प्लॅस्टिकची बॉटल जशी हें जातली तशें ते लारांनी फुडें फुडें वयताली आनी लारांनी फुडें फुडें गेल्या उपरांत तांकां ती मेवताली आनी अशें करून त्या गांवांत देवाचें उतर जातालें. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अशें देवाचे वावर करणारे आहात. प्रेज द लॉर्ड. अशें देवाचे वावर करणारे आहात. पळय आमी चिंतूंक आमी आयज कितें करता, आमी आयज खंयच्या लेवलला आसा कांयच ना. आमचें आज जिवीत जर पळयलें जाल्यार आमचें क्रिस्तांवांचें जिवीत खाणें पिणें मौज करणे आराम करणे हेंच आमचें जिवीत. म्हज्या फॅमिलीक त्रास नाका, म्हाका त्रास नाका, हेंच आमचें जिवीत. क्रिस्त जेजू पासत आमचें जिवीत ना. क्रिस्त जेजू पासत आयज आमचें जिवीत ना आसा. ज्या वेळार क्रिस्त जेजू पासत तुमचें जिवीत जातलें तुमी तुमचे रावच्यात ना पूण क्रिस्ताचे जातले. आमेन. तुमी क्रिस्ताचे जातले. आनी पवित्र पुस्तक क्लियर म्हणटा तुमकां देवान क्रिस्ताचो जाग आपयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमकां देवान क्रिस्ताचो जाग आपयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळयात हांव आनी तूं क्रिस्ताचो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हांव आनी तूं क्रिस्ताचो आसा. जर क्रिस्ताचो आसा जाल्यार क्रिस्तान म्हजे पासत संपूर्ण सोंसले जाल्यार तुका पासून तेच्या पासत करूंक जाय कितें तरी. प्रेज द लॉर्ड. आमी सांगना तुमकां तुमचें घरदार सोडात आनी वचात. आमी सांगना ना तुमचे जॉब सोडात आनी वचात. आमी सांगना ना तुमकां तुमच्यो फॅमिली सोडात आनी वचात. ना. आमी सांगता देवा पासत तुमचो टायम दियात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवा पासत तुमचो टायम दियात. देवा पासत टायम. पण जायती जाणां जी अशी असतात जाणां जी देवा पासत देव कोण देव हांव क्रिस्तांव फॅमिलीन म्हाजें नांव फर्नांडीस, म्हजें नांव डिसोजा, म्हजें नांव लॉड्रिक्स म्हणून हांव जल्माक येयला. जर म्हजें नांव फर्नांडीस नासतें, म्हजें नांव लॉड्रिक्स नासतें, म्हजें नांव डिसोजा तर हांव खंयच्या तरी दुसऱ्या धर्मान येतलो आहलो आनी त्या धर्मानसून म्हणत म्हटल्यार कोणाक कांयच फरक पडना तूं कोण आसाय. आयज तूं क्रिस्तांव जल्माक येयलाय म्हणून तूं क्रिस्तांव. आयज तुज्या डॅडी क्रिस्तांव आसा देखून तूं क्रिस्तांव. पूण एक सदांच मतीन धरात क्रिस्ताचो धर्म खंयचोच ना. तेंचो धर्म कॅथलीक न्हू, प्रोटेस्टंट न्हू, बिलिवर न्हू, पेंटिकॉस्टल न्हू, ऑर्थोडॉक्स खंयचोच न्हू. जेजू क्रिस्ताचो धर्म एकूच जावन आसा तो म्हटल्यार मोग. आमेन. हालेलुया. तेणी मोगाचो धर्म शिकयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेणी कॅथलीक धर्म शिकोवंक ना, तेणी आनी खंयचो धर्म शिकोवंक ना, आनी प्रोटेस्टंट ना, बिलिवर्स ना, आनी कितें ना. ना. तेणी एकूच धर्म शिकयला मोग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोग. प्रेज द लॉर्ड. फक्त मोग. फक्त मोग. पण जायती जाणां अजून पासून सजमना देवाच्या मोगाक. अजून पासून सजमना, केन्नाच सजमना. प्रेज द लॉर्ड. फकत आमी आयज रात जाली, फाल्यां सकाळी दीस जातलो, आमी नाश्तो करतले, ब्रेकफास्ट करतले, आमच्या कामार वयतले, सांजचे येयल्या जाल्यार एगिना आल्तारा सामकार बसतल्या, थोडो वगत प्रेयर करतल्या, उठतल्या, जेयतल्या, न्हिदतल्या. पयलो दीस गेलो, दुसरो दीस, अशें दीस चलत येयल्या. देवा पासत आमी कांय करना. सोडात, तुमी करूंक नाकात, निदान बायबल तरी वाचात. प्रेज द लॉर्ड. बायबल तरी वाचात. बायबल तरी वाचात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बायबल तरी वाचत ना. प्रेज द लॉर्ड. पळया देव तुमचे सांगाताक उलयता. प्रेज द लॉर्ड. आनी बऱ्या भाशेन उलयता. बऱ्या भाशेन उलयता. तुमकां अशें कांयच वायट सांगना.
सगळे बरे ते देव तुमकां सांगता, सगळे बरे ते. आज हांव म्हणना ना तुम्ही संपूर्ण तुमचे जिवीत बदलात आनी तुमी देवाचे सेवक जाय ना. तूं जंय खंय आसाय थंयच्यान देवाक वळख. देव कितें शिकयता बायबलाक फॉलो करा, देवाच्या उतरा प्रमाणे चला. मनशांनी केलेले कायदे जर करीत रावले थंयच रावतल्या. देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्या तर सरकार वयतल्या. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. पळयात देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें आयको नाका, देवाचे उतर आयकात, देवाचे उतर वाचा. पावलू संपूर्ण काय देवाचो जाल्लो. आमी पासून जावं आमकां जाता देवाचें जावं, कित्याक ना जाय. ज्या वेळार तूं देवाचो जाताय त्या वेळार ऑटोमॅटीक दुसरी तुजी जाता वा दुसरी देवाची जाता. आमेन. ज्या वेळार तूं देवाचो जाता ऑटोमॅटीक दुसरी पासून देवाची जाता. ह्यो एक अनुग्रह आसा, एक इम्पेडिशन आसता. तेका देखून पयलो तूं देवाचो जाणें चड गरजेचें. ज्या वेळार तूं देवाचो जातलय ऑटोमॅटीक दुसरी पासून देवाची जातली. पळयात तेका जाणा आसलें पावलो थंय म्हाका मारतले, थंय म्हाका त्रास दितले, थंय म्हाका इतके सहन करतले म्हणून पावलून सांगूंक ना अरे रे ना ना हें म्हाका देवान धाडला, ओके देव म्हाका साल्वार कर ना. पावलून म्हटलें ना हांव वयतलो सोमया खातीर, बंदखणूच सोंसचें न्हू तर मरोंक पासून तयार. सो तेणी आपल्या मनान एक ठरयलेलें, हांव जियेतलो फकत क्रिस्ता पासत, हांव मरतलो फकत क्रिस्ता पासत. हालेलुया. हांव जियेतलो फकत क्रिस्ता पासत आनी हांव मरतलो पासून फकत क्रिस्ता पासत. प्रेज द लॉर्ड. ज्या वेळार तूं अशें चिंतता आनी अशें चलताय ना 100% क्रिस्त तुजे भितर वाडटा. आमेन. आनी क्रिस्त तुजे भितर रावता. प्रेज द लॉर्ड. पळयात तुमच्या जिवितांत शिकात, क्रिस्त तुमकां शिकयतलो, क्रिस्त तुमच्या सांगाताक रावतलो, फकत तेच्या पासत जियेया. तुमचो बरो तो टायम तेका दियात आनी कोण काय मागना, तुमचो बेस्ट टायम दियात. बायबल रिडींग करात, वाखाणात, प्रेस कर, देवाचे उतर आयकात आनी आपलें जिवीत चला. थँक्यू जिजस. हे दिसा पासत, हे वेळा पासत, हे तुज्या उतरां पासत, तुजी उतरां सासणीक जिविताची, जेका सजमतान तो आपलो जिवीत जोडटा आनी सासणीक जिविताच्या राज्यांत प्रवेश करता. आमेन. गॉड ब्लेस.